काणकोण तालुक्याच्या कारय म्हणटा ती पैंगीणच्यान माश्यां वचपाक एक गाडी वताली आनी गाडये वयलो कंट्रोल वचून ही गाडी रस्त्याच्या सायडीक एका रुखाक मारल्या. ह्या रुखाक मारल्या आनी ह्या गाडयेन दोग जाण आशिल्ले आनी दोगूय जाण बरेच जखमी जाल्यात. तेन्ना थळाव्यांनी हांगा संजू तिळवे आशिल्लो आनी ताणें फोन करून 108 आपयलो आनी तांकां हॉस्पिटलांत धाडिल्ले आसात. मार लागला बरोच, एकट्याच्या तकलेक लागला, पूण हो गाडये वयल्यान कंट्रोल गेल्ल्यान एक्सिडेंट जाला अशें दिसता. काय एक्झॅक्ट कांय कळूं शकलें ना, कारण हांगा गाडयेन आशिल्ले दोगूय जाण नाशिल्ल्या कारणान हे चड करून हॉस्पिटलांत व्हेल्यात. आनीक मुखाल्लो चवकशी काणकोण पुलीस करतात. काणकोण पुलीस घटनास्थळी आयल्यात, पूण पळय हांगा ताणें रुखाक मारली गाडी. ही रुखाक मारून ही फुल्ल रस्त्यार पडल्या आनी हिका बरोच मार लागला. तातूंत भितर भितरल्या आशिल्ल्याकूय बी मार लागला. पूण आयज काल कितें जालां की चडसो ड्रायव्हींग करता तो सीट बेल्ट घालता, पूण ड्रायव्हराच्या सायडीक बसता तो सीट बेल्ट घालना, कांय जायना रे म्हूण. पूण असली परिस्थितीन जो सायडीक बसला ताका चड मार लागता, कारण ताणें सीट बेल्ट घाल्ले आशिल्ल्यान ताका मार लागता चड. आनी हांगा बी तशेंच जालां. गाडी चलयतल्यान सीट बेल्ट घाल्लो पूण सायडीच्यान घालना अशें दिसता, कारण तागे तकलेक बरोच मार लागला अशें म्हूण आयकता. अकस्मात न्ही हांव घरा कडेन आशिल्लो, अकस्मात एक आवाज आयलो म्हणून जर रस्त्यार धांवन आयलो जाल्यार ही गाडी ह्या आंब्याच्या रुखाक आपटून पलटी जाल्ली पळयली. तितल्या त्या गाडये भितर एक दोग जाण मनीस आशिल्ले आनी ते आमी दार बीर काडून ते भितरल्यान लॉक आशिल्लें, ते लॉक ओपन, तरी मायनर इंजुरी आशिल्ली तांकां. तरी तेगे एकटो मातसो मेजर इंजुरी आशिल्ली आनी 108 आपोवन आमी तेन्ना ताका काणकोण हेतूंत व्हेलो, आमी हेल्थ सेंटरार धाडला. आनी बेगीनचे बेगीन आमचे हांगचे लोकल भुरगीं बी सगळ्यांनी बरी हेल्प केली आनी तांकां 108 घालून तांकां काणकोण धाडलो. काणकोण तालुक्याच्या तामणे हांगा आयज एक एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंट जावपाचें कारण काणकोणच्यान एकतो ओल्ड हायवेंतल्यान मातसो वतालो आनी तागेलो गाडये वयल्यान कंट्रोल गेल्ल्यान ताणें हांगा रुखाक उरून मारली. आनी त्या टायमार हांगचे थळावे संजू तिळवे हे घरा कडेन बशिल्ले आनी आवाज येतरी ते धांवडायले. पूण येतरी पळयलें त्या रुखाक गाडी परती पडिल्ली आनीक दोग जाणां बरोच मार लागला. तातूंत त्या ड्रायव्हराच्या सायडीक बशिल्लो ताका चड मार लागला, कारण ताणें सीट बेल्ट घालना अशें दिसता आनी ताका लागून तागे तकले हांगा आपटल्या. खरें म्हणटा जाल्यार सरकार सांगता सीट बेल्ट घाला म्हूण, आनीक पुलिसेक भिवन काही ड्रायव्हर सीट बेल्ट घालतात जाल्यार सायडीक बशिल्लो घालनाशिल्ल्या कारणान अशे अपघात जाले की तकलेक पयलो मार लागता. आनी सादारण मार लागपाचो तो चड लागिल्ल्यान तो हांगच्यान काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान GMC सुद्दां पावता, कारण आमच्या काणकोणाक हॉस्पिटलान फेसिलिटी सारकी नाशिल्ल्यान आमकां लास्ट GMC व्हरून सोडटात आनी मोठो प्रॉब्लम जाता. तेन्ना प्रत्येकानी जेन्ना गाडी चलयतात तेन्ना सीट बेल्ट घालचो म्हूण थळावे लोक मागतात. त्याच बरोबर जेन्ना हालीं एक्सिडेंट जालो तेन्ना काणकोण पुलिसेक इन्फॉर्म केलें, 108 गेले आनी दोगूय जाण घटनास्थळी येवन 108 तांकां घेवन गेल्यात. जाल्यार काणकोण पुलीस उरिल्ली तपास चालू केला. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.